खंय तरी गोंयकारांक रस्त्यार उडोवपाचो षडयंत्र चालू आसा, खंय तरी गोंयकारांक फोंडान घालपाचो षडयंत्र चालू आसा. चारी जो आसा तेणी सुद्धा हायकोर्टान खंय एक अपील केलेली रिगार्डिंग इलिगल स्ट्रक्चरां पर्वरी सायटीक आसा, ते तुमी कशें पळयता? पळय, जर खऱ्यांनीच जर तुमकां आमी कायदेशीर बॅटलान गेलेले जाय तर ते वचपाक आमी तयार आसा. म्हणून हांवें म्हटलें न्ही, म्हाका गोंयकारांची घरां वाचोवपाची आसा, म्हाका खंयच्याच गोंयकाराक रस्त्यार घालपाचो ना. हांव हांगा पब्लिसिटी करपाक किंवा पब्लिसिटी घेवपाक येवंक ना. तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास आनी म्हज्या बरोबर आसा सिटी न्यूज गोवा. प्रेझेंटली आमी आसा पर्वरी सुकूर 20 पॉयंट प्रोग्राम. ह्या प्लेसीचेर एक टायम डेमोलिशन ऑर्डर काडलेली, ती सुद्धा गजानन चारी ह्या नावाची. आता हे जे घर आसले हायकोर्टान खंय डेमोलिशन काडलेले, पण आयच्या तारखेन सुद्धा घर डेमोलिशन जावंक ना. पण ज्या पद्दतीन डेमोलिशन केला ते आयज आमी तुमकां लायव्ह दाखयता. घर कशें डेमोलिशन केला ते सुद्धा भितूतल्या वाटेन. आमच्या गोंयच्या हिस्ट्रीन ही पहिली घटना जालेली आसा. घर डेमोलिशन केला सुद्धा ते सुद्धा भितूतल्या वाटेन आयच्या तारखेन. आता ही एंट्री हा घराची. आयज आमच्या बरोबर आसा एडवोकेट शैलेश गवस, सोशल वर्कर. सर, आयज तुमी पर्वरी मायल्या 20 पॉयंट प्रोग्राम असो आयला गजानन चारीच्या घराकडे कितें सांगपाचें दिसता? 2 दीस जाले पावसान धुमाकोळ घातला आनी घर शेल्टर, गरीबांतलो गरीब मनीस घर एकूचदा बांदता. तशेंच आमचो निलेश चारी जो गजाननाचो चेडो आसा, गजानन चारी यांचो चलो आसा, ताणें एक मोगान घर बांदलेलें. हेजे पयलीं एकदां येयल्लो. आयज हांव परत ह्या घराची परिस्थिती दाखयता. मातशें लक्ष मारया. पाणी पळय, हां, सकयल कशें आहा तें पाणी पळय. म्हणजे सगळें कितें जावन पडलां तें पळोवया मातशें. हे पळय, तो रूम पळय, सगळें फोडून गेला. हांगा कितें तेजें हें सगळें सुटलां पळय. किचनान मातसो लक्ष मार. सर, जे घर डेमोलिशन केला हे फर्स्ट टाइम आमी युनिक पद्धतीचे घर पळयला जे डेमोलिशन केलेले आसा. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? दिस इज अ न्यू स्टायल ऑफ डेमोलिशन अशें आमी चिंतूंक शकता. पण सद्या आमी तेजेर वचनासतना ह्या घराची एक्चुअल परिस्थिती पळोवया. कितें आसा, थोडे जाण कितें करतात, एकूचदा येतात, लोकांच्या जिवाचेर पब्लिसिटी घेतात आनी वयतात. म्हाजें उतर आसा, हांवें तेकाय दिलां आनी आतां हांव ऑन कॅमेराय दितां. देवा कृपेन जर हें घर वाचलें, आनी म्हाजो प्रयत्न आसतलो हें वाचोवपाक, तर हें घर परत आसलें तशें करपाक घर एकूचदा बांदता. हांवें म्हटलां चारी बाबाक म्हाजी मदत आसतली आमच्या ट्रस्टा मार्फत. आमी मातशें वयर वचून येवया. मातशें पांय कांय भियेनाका. म्हाज्या बरोबर सदांच खापरेश्वर आसता, हें सगळ्यांनी नोट करचें. पळय, आनी फुडें वचपाक आमकां गावपाना. मातशें हें दाखय, सुशेगाद. पांय मातसो पळयलें न्हू तुमी. आतां हे घराची मातशी हालत पळयात. आमचो गोंयकार एक मोठ्या मोगान आशेन आनी तेजें स्वप्न आसता आपली फॅमिली म्हणटा पळय ती असल्या पावसान, वारें वादळ, गरमेन, थंडेन सुखान आसची आनी तेंच्या माथ्या वयर आसरो आसचो. तेका आमी आसरो म्हणटा, घर, शेल्टर. असो विचार घेवन घरा बांदप आसता. आनी
अशें आयकलें हांगा 4 फॅमिली रावताले म्हणून, म्हणजे तेजो भाव बी सगळी भुरगीं बिरगीं इतके सकट करून जेन्ना हें घर बांदलें आनी आयज हें घर मोडले उपरांत पावसान हेची परिस्थिती कितें ही पळोवपाक हांव आयिल्लो. आनी हे घरान जे लोक रावताले तेंची परिस्थिती कितें आसतली आयज जर हेजो विचार करीत तर म्हाका दिसता गोंयान गोंयकारपण हें उरलेलें ना. खंय तरी गोंयकारांक रस्त्यार उडोवपाचो षडयंत्र चालू आसा, खंय तरी गोंयकारांक फोंडान घालपाचो षडयंत्र चालू आसा. असो आमचो विजय सरदेसाय उलयतालो गोंयकार आनी गोंयकारपण. आयज हांव विजयाक प्रश्न विचारतां, खंय गेले तुजे गोंयकार आनी खंय गेले तुजे गोंयकारपण? आयज हांव काँग्रेसीक विचारतां, खंय गेले तुमचे तत्व, खंय गेले तुमचे अंतरतत्व? आयज हांव बीजेपीक विचारतां, खंय गेले तुमचे स्वयंपूर्ण गोंय? आयज जर गोंयकार जर रस्त्यार पडला तर तुमी स्वयंपूर्ण कोणाक करता? आम आदमी पार्टीक विचारता, खंय गेली तुमची तत्वां? खंय गेली? काय तुमी इलेक्शनाक थोडे दीस आसतना सर्कस करतले? आयज म्हजो आर्जीक प्रश्न आसा, हांव तुमकां आग्रह करतालो मशाली पेटया असले गोंयकारांची घरां मोडोंक जायना म्हणून. हांव तुमकां फुडें हाडटालो गोंयकारांची घरां उद्ध्वस्त जावन गोंयकार रस्त्यार येवपाक जायना म्हणून. तुमी कितें करता? खंय आसा तुमी? असले पावसान आमचो गोंयकार आयज रडटा, दुख्खांनी रडटा. ती दुकां आमच्यान पळोवंक जायना. हांगा थोडे गोंयान लोकूय आसा जे सर्कस करपाक येता आनी वयता. तेंच्या नोटींग करता ते आयज ही सर्कस, फाल्यां ती सर्कस, परवा तें. एक विशय घेतलो जाल्यार सोंपेपर्यंत रावना. हो विशय हांवें घेतलोलो म्हणून आयज हांगा परत पावलो. आनी हो विशय जर हांव तडीक लायत तर मागीर जे एग्रेशन येतलें आनी जे गोंयकारपण गोंयकारा भितर जागे जातलें हें सोंसपाक हें आमदार मंत्र्यांक जावचें ना. म्हाजो आग्रह आसा, तुमी भायल्या लोकांबरोबर कितेंय करात, म्हाका कांयच म्हणपाचें ना. मायग्रंट्स आसतले किंवा इलिगल बाकीचे लोक आसतले, गोंयकारांक गोंयकारपणाचो स्टेटस केन्ना दितले तुमी? स्पेशल स्टेटसचे उलयना हांव, थोडे फालतूपणा करता. गोंयकारांक गोंयकारांचो स्टेटस केन्ना दितले? आयज हो प्रश्न म्हजो मुख्यमंत्र्याक आसा. हांव आयज मुख्यमंत्र्याक विचारता, डॉक्टर प्रमोद सावंताक, हें घर उबें करता काय ना? हो चारी तुजो मनीस न्ही, हो चारी तुजो गोंयकार न्ही. यू आर अ फर्स्ट सिटीजन ऑफ द स्टेट. हेजो अर्थ हो निलेश च्यारी तुजो चेडो जालो, तुजो भुरगो जालो. अरे बापूय पळोवचो ना जाल्यार कोण पळयतलो? जर तुमी खऱ्यांनीच अंत तत्वज्ञान उलयतात, जर खरेंच तुमच्या मनान स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें आसा ते बी गोंयकारां खातीर, तर म्हाका ह्या च्यारीचें घर तुमी स्वता येवन हांगा उबें केल्लें जाय. म्हाका कांय फरक पडना कोण येतलो तो. म्हाकाय पळोवपाचें आसा हे लोक येता काय ना ते. म्हणजे म्हाका कळटले हे जे कोण लोक आसा, हे जे आतां पार्टी जिंक्यांची नांवां घेतला, विजय, आमचो गोवा फॉरवर्ड, आरजी, काँग्रेस, आम आदमी पार्टी, एमजी, ह्यो जितक्यो पार्टी आसात, टीएमसी, हांकां आयज हांव अर्ज करतां, तुमचे ह्या चारीच्या घराचेर कितें म्हणणें आसा? आयज हांव पळयता खूब दीस जाले कोणाचोच आवाज ना. हो गोंयकार रडटा हेज्या कडेन कोणाचो लक्ष ना. हो गोंयकार त्रासांनी पडला हेजेर कोणाक उलोवपाचें ना. पॉलिटिक्स करता तुमी. तर आयज ही पॉलिटिक्स बाजूक दवरून ह्या चारीचे घर असलें तशें परत बांदच्या खातीर म्हाजो अर्ज हांगसरलो जो एमएलए आसा रोहन खंवटे तेच्या कडेन आसा. पळय तुमचे कितें काँग्रेस बीजेपी आहा ते सायडीक दवरून एक गोंयकार म्हणून फुडें येवपाची गरज आसा. आयज जो गोंयकाराचो स्टेटस दवरून फुडें येतलो
त्याच्या बरोबर माझो सपोर्ट. सर, जे गजानन चारीचे घर डेमोलिशनाक काडलेले त्या टायमाचेर हांगासर फूल अथॉरिटी आसली आणि जेन्ना हायकोर्ट डेमोलिशन काडटा तर ते 100% अथॉरिटी सगळे ग्राउंड लेवल क्लियर करता. पण ज्या पद्दतीन हे घर जे दिसता म्हणजे खंय तरी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आसा बीन अशें दिसता काय हायकोर्टाच्या जजमेंटाक केअर करना अशें दिसता. ना आता पळय, जशें हायकोर्टान जजमेंट दिला हेजो आदर सगळ्यांनी करपाक जाय आनी हांव अशें मागता की सगळे जाण करतले. पण म्हाजें परत एक म्हणणें आसा. हांवें आत्तां म्हटलें की जर आमचो कोण गोंयकार घर एकूचदा बांदता, आयच्या ह्या म्हारगायेन गोंयकारांक 100 घरां बांदी सारकी तेंची परिस्थिती तर बिलकुल आसना. आनी हांव परतूय म्हणटलो, म्हाका हें घर मोडलेलें नाका. जे ऑर्डर बी आसा ती आसूं न्ही. आयज हांव आतां किचनान आसा, हें किचन तेंचें. हांगा तेंच्यांनी जेवण रांदलां आसतलें, हांगा देवाक नैवेद्य दाखयला आसतलो. पितृपक्ष आसता पळय तेंची वाडी सुद्दां हांगच्यानूच तेंच्यांनी घातली आसतली. जेन्ना दुख्खां येता पळय, दोळ्यांतल्यान दूख येता पळय, त्या दुखाची किंमत आयज म्हाजो प्रश्न आसा, त्या दुखाची किंमत कितें आसूंक शकता ती काही लोकांक खबर आसा काय म्हणून मातसो प्रश्नचे उत्तर किंवा दोन्ही माझे आयकून घेवचे. जेन्ना असे रांदपी घरातले जेन्ना सगळे मोडटा आनी जेन्ना त्या लोकांच्या दोळ्यांनी जेन्ना दुख्ख येता, त्या दुख्खाची किंमत कितकी आसता आनी कितें आसता हें खबर आसा काय म्हणून तुमकां? मातशें पुराणां उगडून वाचचें कितें आसता तें. आनी आतां तुवें म्हटलें हें घराचें, तर तेजें उत्तर आसा, म्हाज्या हिसपान हें घर मोडूंकूच जायनासलें. आयज हांव परतूय म्हणटलो, सरकारा कडेन अर्ज करतलो, जे गोंया भायले लोक आसा, जे मायग्रंट्स आसा, तेंचेर पयली एक्शन घेया. जे बेकायदेशीर हांगा रावलेले आसा, बेकायदेशीर आपलो धंदो चलयता, बेकायदेशीर रस्त्यार जळामळा पडलेले आसा, जे टॅक्स भरिना, जो सोपो भरिना, जो पंचायत टॅक्स दिना, कांयच करनासतना जे हांगा फुकट एन्जॉयमेंट करता, तेंचेर पयली एक्शन घेया. आनी मागीर गोंयकारांक हेका म्हणटा गोंयकारपणाचो स्टेटस आतां जे हांव मागता ते, हेज्या खातीर सगळे पार्टेक उलो मारलाय. अपूर्बायेचो असो कोण ना म्हाजो लाडको. तुम्ही ह्या गोंयकाराचें घर बांदा, म्हाजो लाडको जातले तुमी. तो फाल्यां मागीर रोहन आसूं, कोणू आसूं, म्हाका कांय फरक पडना. म्हाका हें घर बांदलेलें जाय गोंयकारांचें. अरे गाठया म्हणजे लोकांची बाकीचे इलिगल कोण आसा, जे मायग्रंट आसा, तेंची मोडा तुमी. गोंयकारांची कित्याक रे मोडटात? कसले एग्जाम्पल तुमी सेटअप करतात की गोंयकारां मुखार एग्जाम्पल अशें सेटअप केलेलें आसा की गोंयकारांक आमी त्रासांनीच उडयतले? हेकाच म्हणटा आमी स्वयंपूर्ण गोंय. आयज डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे उतर उलयलां, स्वयंपूर्ण गोंय, हें तेणी खरें करचें पडटलें. ह्या चारीचें घर आसा तशें करून. इतकेंच म्हणपाचें आहा म्हाका. सर, आयकपाक गेलेले की चारी जो आसा तेणी सुद्दां हायकोर्टान खंय एक अपील केलेली रिगार्डिंग इलिगल स्ट्रक्चरां पर्वरी सायटीक आसा, ते तुमी कशें पळयता? पळय, जर खऱ्यांनीच जर तुमकां आमी कायदेशीर बॅटलान गेलेले जाय तर ते वचपाक आमी तयार आसा. म्हणून हांवें म्हटलें न्ही, म्हाका गोंयकारांची घरां वाचोवपाची आसा. म्हाका खंयच्याच गोंयकाराक रस्त्यार घालपाचो ना. हांव हांगा पब्लिसिटी करपाक किंवा पब्लिसिटी घेवपाक येवंक ना. तशें जर आसलें जाल्यार एकूचदा येवन बॉब मारून वचपाचो, हांगा परत येवचो नाशिल्लो, किंवा चारीक हांव हांगा उतरूच दिवचो नाशिल्लो की फाल्यां जर हें कितें जाता जाल्यार बांदपाकूय तुका हांव मदत करता म्हणून. सो गोंयकारांनी हो एक गजाल नोट करपाची गरज आसा. फर्स्ट सिटीजन ऑफ स्टेट हो आमचो चीफ मिनिस्टर आसता, जो सदांच स्वयंपूर्ण गोंय अश्यो गजाली उलयता. तर आयज म्हाजो प्रश्न तेकाच आसा. हो म्हाजो गोंयकार, हो म्हाजो भाव आयज रस्त्यार पडलेलो आसा. तेजें कितें? ह्या भावाची भुरगीं रस्त्यार आसात. एक किचनान रांदतालीं, एक किचन आयज खंडर जालां. हें घर आयज खंडर जालां. हें दोतोर प्रमोद सावंताक टॅग कर, पळोवनी की तेजे गोंयकार कशे त्रासांनी पडलेले आसा ते. कळ्ळें? थँक्यू सर. थँक्यू.